नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सांजवी. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गुन्यांवकारी उमेदवार वाडले. कोट्याधीश उमेदवार 30% विचारपूर्वक मतदान करपाचो ADRन मारलो उलो. गोंयचे अस्मिताय, दायज, संस्कृताय आनी गोंयचे खाशेलेपण राखपा खातीर काँग्रेसीन मत दिवचें. प्रियंका गांधीचें गोंयकारांक आवाहन. मडगांव आनी फातोड्डेची उदरगत राखून उरपाक थळावे आमदार जापसालदार. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचो आरोप. कोरोना महामारीच्या भिरांकूळ काळांत मुख्यमंत्री मेजतलो कोळशाची ट्रिपी. विजय सरदेसायान केले दोतोर प्रमोद सावंताचेर अटॅक. कोरोना दुयेंतींक मरण येवपाचो प्रकार सेगीत सुरू. सोमारा दुयेंती आयले मरण. आता खबरो विस्तारा. 2022 वेंचणुकेंत पदवीधरांचे प्रमाण देऊन गुन्यांवकारींचे फाटभूंय आशिल्ले उमेदवारांची वाड जाल्या. गुन्यांवकारी फाटभूंय आशिल्ले उमेदवार 18% आसात जाल्यार 30% कोट्याधीत उमेदवार आसात, असो तपशील असोसिएशन फॉर डेमोक्रेटीक रिफॉर्म्सान मांडला. ह्यो सगळ्यो गजाली पळोवन लोकांनी विचारपूर्वक आपले उमेदवार वेंचचो अशी मागणी केल्या. Last time around, in 2017, Goa had 8% candidates who had serious crimes on their head. This time around, we have 18%. So if you want to compare 2007, 2012, 2017, and 2022 now, 2007, we had 2% people as candidates who had serious crimes. From 2%, it went to 4%, double. In 2012. From 4% it went to 8%, again double in 2017. And now we have more than double, from 8% to straight away 18%. Perhaps we have to look at it seriously. The voters called red alert constituencies. Out of 40, Goa has 12, which is one of the highest numbers in the whole country. Now, what is this red alert constituencies? Let me clarify. Any constituency which has more than 3 people having criminal record, 3 candidates with criminal record, is defined as red alert constituency, which means the election commission representatives, the cops, and everyone has to be on special alert because of, perhaps, I'm using the word perhaps, the things going a little wrong, or some gundaism, some this thing on the polling booths, etc., etc. If there are 3, so any place, any constituency which has more than 3, this thing. Now there are 12 out of 40, which is 30% red alert constituencies. Nowhere in India, including UP or Bihar on such places, having as many as 30%. So, and this has happened for the first time. Last time in 2017, Goa had only 3 constituencies out of 40. So this time we have 4 times as many. From 3, we have jumped to 12. So as much as we have 18% people with serious crime, we also have red alert constituencies which have gone up by 400%. Most of the time, when the affidavits are filed, it is the job of the returning officer to check it perfectly so that he finds no follies in that. Now, what has happened is there are certain guidelines which are given by the election commission as the rates of the property given should be as per the market value and not as per what you have purchased or what was in the Esther years. So this has, whether this has been really followed or whether this has not been followed, we will see in the next slides.
गोंयची अस्मिताय दायज संस्कृताय आनी गोंय राज्याचें खाशेलपण राखपा खातीर गोंयकारांनी काँग्रेसीक मतदान करचें अशें विधान काँग्रेस पक्षाची राष्ट्रीय फुडारी प्रियांका गांधी वाड्रा हाणें केलां. विधानसभा वेंचणुकाचे फाटभुंयेर नुवें मतदारसंघान आयोजीत केल्ल्या प्रचाराच्या जाहीर सभेत ती उलयताली. गोंयाक सांबाळून गोंयकारांक परत दिवपा खातीर काँग्रेस पार्टी वावुरतली अशें प्रियांकान म्हळां. In the Congress Party, we understand how important your heritage is to you, both natural and your cultures and your traditions. And it is from that understanding that many, many years ago, my grandmother conducted possibly the only referendum that was ever conducted in India, in Goa, to find out from the people of Goa whether they wanted to be part of the Maharashtra state or they wanted a state to themselves. And with that same respect, and with that same clear respect for your dignity, for your culture, for your traditions, the Congress Party today wants to hand Goa back to Goans. It wants to create policies that are for your benefit, not for the benefit of outsiders. Whether it is the policies on buying of land, whether it is the tourism policy, whether it is the environment, whether it is the fact that industrialists are being allowed to carry coal from one side of Goa to the other, and special provisions are being made for them while the people of Goa are being ignored. All of this, we promise that we are going to focus on fully, and we are going to give you a stable government that works for Goans. गोंयकार भाजपाक विटला अशें आपणाक गोंयकारांकडे चर्चा केल्या उपरांत कळटा. भाजपा खातीर गोंय भांगराचे तांती दिवपी कोमी जाला, ते गोंयांक लुटतात अशें प्रियांका म्हणटा. If you listen to the speeches of BJP leaders, they tend to say that they want to build a golden Goa. And every time I hear that, I think of that story, of the goose that laid the golden eggs. Of the farmer and his wife who had found the goose which was laying golden eggs, and they were enriching themselves by selling these golden eggs. And then one day they sat down, they became so greedy that they had a discussion with each other and said, look, this goose must be having so many golden eggs inside, why don't we just cut her up and take them out? And to me, that is what is being done to your state. They are seeing resources, there is greed, they are seeing huge amount of resources, and they're wanting to take those resources to enrich themselves rather than actually enriching the state, understanding your culture. There is a disrespect for your individuality, for your culture, for your identity. And when you have a government that actually internally cannot accept your differences, cannot accept your culture the way it is, does not want it to flourish, wants a uniform culture, then the result is that your state suffers, that you suffer. Everywhere in Goa, wherever I have been, I was here earlier for campaigning. I spoke to people from all different sections of society. I spoke to women, I spoke to young people, I spoke to fishermen. Everybody was under stress and pressure. गोंयच्या सैमीक स्रोतांक लुटून भाजपाचे सरकार आपलो सुवार्थ साधता असो आरोप प्रियांकान केला. भाजपाच्या सरकाराच्या काळात तरणाटे बेरोजगार उरल्यात अशें प्रियांकान म्हटलां. This election for Goa is really, really significant. And it's significant not just from the point of view of us political parties, but particularly from the point of view of Goa. What we have here is a state rich in resources, rich in natural beauty, rich in skill, with a good youthful population, and yet the second highest in unemployment in India. And yet the focus of the government, instead of being on development, instead of being on how to move forward, how to protect the natural beauty of Goa, how to protect your resources, or at least to utilize them for your own good, there is no such focus. The focus is only on staying in power, and by whatever means one can stay in power. You saw the biggest example of that was what happened after the result of the last election. It was very clearly evident that
power was being usurped and democracy was being upturned. You then got a government that focused on creating wealth for its own industrialist friends. You have a huge example of that here in Goa itself. You have the double laning of the highway. You have these three projects, the highway expansion, the double tracking, and the electricity lines that are going through your natural habitat, carrying coal from one end to the other, only for the benefit of one single industrialist. Not a single youth from Goa is getting a single job out of this exercise. What are you getting? You're getting pollution, your environment is being destroyed. So this is symbolic of actually what is happening to Goa. मडगावची आणि फातोड्डाची उदरगत थळाव्या आमदारांनी आडोवन दवरिल्ली असो आरोप मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केला. अच्छे दिन कितें म्हूण विचारपी दिगंबर कामतीन काँग्रेसीचें सरकार आसतना आनी उपरांत भाजपाचें सरकार आसतना कितें बदल जाला तें पळोवचें जाल्यार कब्रस्तान झोन बदलपाक कोण जबाबदार आसा ताची जाप विजय सरदेसायान मतदारांक दिवची अशें डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. एक करप्ट गव्हर्नमेंट नाशिल्लें दिगंबर कामतीक आमकां करप्ट म्हणपाचो अधिकार उरना. तो अच्छे दिन कितें काय म्हणून विचारतालो. ताका सांगपाचें 2012 पयलीं गोंयचे सगळे दीस पळय म्हणजे तुका अच्छे दिन हांगा केल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ह्युमन डेव्हलपमेंट हो तूं पळयल्या उपरांत तुका अच्छे दिन कितें तें कळटलें. त्या खातीर जो कोण हांगासर राहुल गांधी येवन थंय कितें तरी उलोवन गेलो तितून हांव वचना. बट हांगासर आशिल्लो बाब विजय सरदेसायाक हांव आव्हान करता की तांणी कब्रस्तानच्या जागेचो झोन चेंज कोणी केलो. मायनॉरिटीच्या नांवाचेर जो मतां मेळयता तो फातोड्ड्यांतल्यान 2 फावटी निवडून येयलो. आयज मायनॉरिटी कम्युनिटी वा मुस्लीम भाव आमचे आनी जावं कॅथलीक भाव हांच्या खातीर जी सिमेट्री आशिल्ली, क्रिमिटोरियम आशिल्लो, कब्रस्तान आशिल्लो तेजो झोन चेंज कोणी केलो हो म्हाका तेणी सांगचो म्हाजो प्रश्न आहा ताका. आनी तेणी लोकांक कळोवचें, ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं कळोवचें. आणि खऱ्या अर्थात बरी पैकी तांकां जी कब्रस्तान दिवपाक जाय आसलें दिगंबर कामतीन आयज पर्यंत कित्याक दिवना. दिगंबर कामत आनी विजय सरदेसाय सोनसड्या खातीर कोण जबाबदार. सोनसड्याचेर राजकारण कोणी केलां, कब्रस्तानाचेर राजकारण कोणी केलां, गार्बेजीचेर राजकारण कोणी केलां, मडगांवांतलो विकास फाटल्यान कोणी दवरलो, मडगांवांतलो बस स्टँड आजून कित्याक जावंक ना. आमी वेगवेगळे प्रकल्प वेगवेगळे फावटी वेगवेगळी प्रपोजल्स दिल्ली. हांव 3 वर्सां सरकारान जरी म्हजी 2 वर्सां कोविडांत गेली तरी सुद्दां म्हजो पूर्णता म्हणजे संपूर्ण गोंया खातीर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत संपूर्ण विकास करपा खातीर हांव सातत्यान वावुरतालो. बट ज्या पद्दतीचें राजकारण हांकां करपाचें आशिल्लें, मायनॉरिटी भावां कडेन राजकारण करपाचें आशिल्लें, आमीच तुमचे विशय सोडयता हें तांकां कळोन चुकलें. कारण कांय विशय म्हाका स्वताहून सोडोवपाचे आशिल्ले. त्या खातीर हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता, मडगांव सहीत जे हांवें मुद्दामून म्हटलां की बाबू परत एकदां उपमुख्यमंत्री जाता आनी दामू मंत्री जाता. हांव ठाम निशी सांगपाक शकता सालसेतकारांक ही खरोखरूच पयले फावटी अशा पद्दतीन सालसेतींतलो विकास करून घेवपाचो ही मोठी संद आसा. आनी त्या खातीर हांव म्हज्या सगळ्या सालसेतींतल्या भावां कडेन मागता, भाव भयणी कडेन मागता. आतां वेळ जाला एक ल्हान विसव घेवपाचो. विसवा उपरांत परत रोखडीच आमी मेळुया. तो म्हणसर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. विसावा उपरांत तुमकां परत एकदा येवकार. आतां नदर मारुया फुडल्या खबरांचेर. 2022च्या वेंचणुकेंत पदवीधरांच्या प्रमाण देंवोवन गुन्यांवकारी फाटभूंय आशिल्ल्या उमेदवारांची वाड जाल्या. गुन्यांवकारी फाटभूंय आशिल्ले उमेदवार 18% आसात जाल्यार 30% कोट्याधीश उमेदवार आसात असो तपशील असोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्सान मांडला. ह्यो सगळ्यो गजाली पळोवन लोकांनी विचारपूर्वक आपलो उमेदवार वेंचचो अशी मागणी ह्या असोसिएशनान केल्या. Last time around in 2017, Goa had
8% candidates who had had serious crimes on their head. This time around, we have 18%. So if you want to compare 2007, 2012, 2017, and 2022 now, 2007, we had 2% people as candidates who had serious crimes. From 2%, it went to 4%, double, in 2012. From 4%, it went to 8%, again double, in 2017. And now we have more than double, from 8% to straight away 18%. Perhaps we have to look at it seriously. The voters called red alert constituencies. Out of 40, Goa has 12, which is one of the highest numbers in the whole country. Now, what is this red alert constituencies? Let me clarify. Any constituency which has more than 3 people having criminal record, 3 candidates with criminal record, is defined as red alert constituency, which means the election commission representatives, the cops, and everyone has to be on special alert because of, perhaps, I'm using the word perhaps, the things going a little wrong, or some gundaism, some this thing on the polling booths, etc., etc. If there are 3, so any place, any constituency which has more than 3, this thing. Now there are 12 out of 40, which is 30% red alert constituencies. Nowhere in India, including UP or Bihar or such places, having as many as 30%. So, and this has happened for the first time. Last time in 2017, Goa had only 3 constituencies out of 40. So this time we have 4 times as many. From 3, we have jumped to 12. So as much as we have 18% people with serious crime, we also have red alert constituencies which have gone up by 400%. Most of the time, when the affidavits are filed, it is the job of the returning officer to check it perfectly so that he finds no follies in that. Now, what has happened is there are certain guidelines which are given by the election commission as the rates of the property given should be as per the market value and not as per what you have purchased or what was in the Esther years. So this has, whether this has been really followed or whether this has not been followed, we will see in the next slide. खुबशे उमेदवार वेंचणूक जिखून येयल्यात पूण दिवाडे आनी कुमारजू ह्या वाठारांत कांयच उदरगत करूंक ना. वेंचणूक लागीं पावतात तशी आश्वासनां दितात पूण आजून मेरेन फेरी सारकी करूंक ना. त्या खातीर भुरग्यांक स्कुलांत वचपाक आनी येवपाक खूब त्रास जाता. हे सगळे बदलपाक जाय जाल्यार तृणमूल पक्षाचो उमेदवार समीर वळवळकराक जिखयात असो दिवाडेच्या समाज कार्यकर्तो शेखर केसरकरान थळाव्या नागरिकां कडेन मागणी केल्या. हांव दिवाडेच्या वतीन दिवाडे शेखर केसरकर हांव एक सोशल वर्कर. हांव हें सांगूंक सोदतां की दिवाडे आमच्या खुबशे प्रॉब्लम आसा व्हडले व्हडले जे आजून पर्यंत कितले पॉलिटिशियन येयले, कितल्यो पार्टी रुलिंगान येयल्यो, आजून तो एकय प्रॉब्लम व्हडले प्रॉब्लम आमचे सॉल्व जावंक ना. सगळ्यांत मेन व्हडलो प्रॉब्लम आमचो फेरी बोट. आजून पर्यंत फेरी बोट सारकी ना. खूब लोकांक त्रास जाता. खूब लोकांक स्कुलान वचपाक, मॅडिकलाक वचपाक, 108 मागोवपाक फेरी सारकी ना आनी आमकां खूब त्रास जाता तेजे. ते सगळ्यांत व्हडले दिवाडेचे प्रॉब्लम. तेज्या नंतर आमकां हेल्थ इश्यूज, म्हणजे हांगा हेल्थ सेंटर ना. हेल्थ सेंटर म्हणजे रातचो कोण डॉक्टर आसना. परत आमकां खूब त्रास जाता. बाकी हे धाकटे धाकटे इश्यू सगळे म्हणजे रोड, हे ते उदक, इलेक्ट्रिसिटी सगळे आसा पळय, इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळे, हे खूब आमकां पयले आमदारांनी खूब प्रॉमिसीस दिल्ले. ते इतलीं वर्सां हांगा रावन सुद्दां आमच्या कुमारजुंवेन तेंच्यांनी दिवाडेनू आनी कुमारजुंवेनू व्हडलोसो कांय बदल हाडूंक दिवंक ना. म्हणून आमी ह्या फाटी एक चेंज आमी हाडूंक सोदता. ह्या फाटी एक बरो तरणाटो उमेदवार शिकलेलो हांगासरलोच आमच्या कुमारजुंवेचो, जो फुडें येवन हे सगळे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक तेणें हें केल्लें आसा, म्हणजे आमकां कमिटमेंट दिला. म्हणून आमी तेज्या फाटल्यान रावोया, ताका जिखोवन हाडुया खूब मतांनी आनी आमच्या दिवाडेचो
प्रोग्रेस आमी करुया. दिवाडेचोच तशेंच कुमारजुव्याचोय बी सगळो. धन्यवाद. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल गोंयकारांक फटोवंक आयला अशी खर टिका बाणावलेच्या चर्चिल आलेमावान केल्या. फाटल्या वर्सा मोडिल्ल्या लिटल फ्लावर चर्चच्या पुनर्बांधणी बाबत दिल्ली उच्च न्यायालयात याचिका दाखल करपा बाबतींत चर्चिलान आपली भूमिका स्पश्ट केली. फरीदाबादाच्या बिशपान आपूण ह्या गजालीचे राजकारण करता असो आरोप केल्ल्याचें ताणें ह्या वेळार सांगलां. आनी एक हांव तुका प्रूफ करूंक सोदतां. जेन्ना हांवें कितें सांगो तें फोटी वचत ती एक 15-20 वर्स फुडें ह्या आदी एक हिंदू आनी मुस्लीम भाव झगडले कुच्चोऱ्यान. मुस्लीम भावाली बांगला शॉप फोडली, हिंदू भावाली रोपा शॉप फोडली. व्हडलो पाड तेन्ना हांव MP. जेन्ना हांव थंयसर गेलो, हिंदू भावांक गेलो, मुस्लीम भावांक गेलो, एकठांय गेले. बाबा हे नाकरे आमकां, आमी गोंयांत आसा ते एकठांय गेले. मागीर कितें जालें, रायफोंडा हिंदू भाव आनी मुस्लीम भाव एकठांय जाले. व्हडली सुरी बरी घेवन म्हाका इस्मायल म्हणटो एकलो मुस्लीम भावालो इंचार्ज ताणें म्हाका आपयलो. चेचल बाब आमच्या टायमाचेर सालाक भुरग्यांक मारताय आनी म्हाका हितून आपयलो, मारगांव मस्जिदां आपयलो. हांव मारगांव मस्जिदां गेलो तेन्ना कोण नाय पटिशन दिना, कोण येयलो नाय. हांवें एका गव्हर्नराक फोन मारलो, युअर एक्सलन्सी इमिडिएटली सेंड मिलिटरी नेव्ही रायफोंडा आनी अमके भाशेन तांकां आज तांकां मारले म्हणून. आनी थिंगा हांवें मिलिटरी नेव्ही हाडली आनी ते काबार केलें. उपरांत 1.5 म्हयनो कुच्चोरे केपें सांग्यार प्रॉब्लेम जाताले, कसलो प्रोग्राम करनासले. हांव थिंग गेलो, सगळें एकठांय केलें आनी तेन्ना थिंग प्रोग्राम चालू जालो. हे प्रूफ आहा तुमकां. फाटल्या दिसांनी जेन्ना हिंगा पयलींच हिंगा आमचे दावल्ली व्हडलो प्रॉब्लेम जालो. जे बांद्रांक जालेले तेंगे फ्लॅग तोडले, कितें केलें, थिंग मारामार जाली. आनी हांव हिंगा आहा खंय हांव न्हायले आहा. म्हाका कोणें धर्मा मनशान सांगलें ना, पूण त्या लोकांन म्हाका फोन केले, हांव माता हे भाशेन मातसो यो. हांव गेलो पुलीस स्टेशनाचेर. हांवें सांगिल्लें बाबा चोय ह्या बांद्रांक जालें तें कित्याक पावले तेंच बीन हांव पावले तेंकां सोड. म्हाका सोडून म्हाका व्हडली धमकी दिल्ली तेमी. हांव धमकी बी ना, हांव आयज नाहले मतून म्हाका खबर आहा. पूण हांव ह्यो वस्तू कोतां. सो हांव हे पॉलिटिका लागून कोना. दिस इज माय ड्युटी. ऐसा म्हाका ताकद आहा. म्हाका देवान सांगलां, कॉन्स्टिट्युशन आमकां केलां, खंयच्या धर्माचेर टच कोनाकाय म्हणून. दॅट इज माय फिलींग आय एम डुईंग. म्हाका खंयच्या रिलिजन्स आपयना. सो हांव मागोतां लोकां कडेन चर्चिला मिस्टर त्या चर्चिलाक जो बाणाले लोकांनी जे आगे गोंयच्या लोकांनी सांबाळ्ळा. हांव लिडर तुमगेलो. त्या लिडराक सकला उडोवपाक कोताय. हो लिडर सकला पडत जाल्यार जेजून म्हाका उडोवपाचो, मिनी जेजून म्हाका उडोवपाचो, सायबीन वांगाकान उडोवपाचो आनी लोकांनी उडोवपाचो. मुगेलो सदांच लिडर म्हणटो लोक. मुगे हे कोण लिडर ना, खंयचे पार्टी लिडर न्हू, खंयचे कोणूय लिडर न्हू. मुगे लिडर म्हणटो लोक. आनी हांव लोक आहा म्हूण हांव इलेक्शनाक बसता. ना जाल्यार हांव इलेक्शनाक बसता. म्हाका तर जिखयतालो जाल्यार लोक जिखयतालो. म्हाका खंयची पार्टी जिखोवपा ना, म्हाका खंयचे लिडर जिखोवपा ना. मडगांव आनी फातोर्डाची उदरगत थळाव्या आमदारांनी आडोवन दवरिल्ली असो आरोप मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केला. अच्छे दिन कितें म्हूण विचारपी दिगंबर कामतीक काँग्रेसीचें सरकार आसतना आनी उपरांत भाजपाचें सरकार आसतना कितें बदल जाला तें पळोवचें. जाल्यार कब्रस्तान झोन बदलपाक कोण जबाबदार हाची जाप विजय सरदेसायान मतदारांक दिवची अशें दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां. एक करप्ट गव्हर्नमेंट नाशिल्लें. दिगंबर कामतीक आमकां करप्ट म्हणपाचो अधिकार उरना. तो अच्छे दिन कितें काय म्हणून विचारतालो. ताका सांगपाचें 2012 पयलीं गोंयचे सगळे दीस पळय म्हणजे तुका अच्छे दिन हांगा केल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन डेव्हलपमेंट हो तूं पळयल्या उपरांत तुका अच्छे दिन कितें तें कळटलें. त्या खातीर जो कोण हांगासर राहुल गांधी येवन थंय कितें तरी उलोवन गेलो तितून हांव वचना. बट हांगासर आशिल्लो बाब विजय सरदेसायाक हांव आव्हान करता की तांणी कब्रस्तानच्या जागेचो झोन चेंज कोणी केलो. मायनॉरिटीच्या नांवाचेर जो मतां मेळयता तो फातोर्ड्यांतल्यान 2 फावटी निवडून येयलो. आयज मायनॉरिटी कम्युनिटी वा मुस्लीम भाव आमचे आनी जावं कॅथलीक भाव हांच्या खातीर जी सिमेट्री आशिल्ली, क्रिमिटोरियम आशिल्लो, कब्रस्तान आशिल्लो तेजो झोन चेंज कोणी केलो हो म्हाका तेणी सांगचो म्हाजो प्रश्न आहा ताका. आनी तेणी लोकांक कळोवचें, ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं कळोवचें. आनी खऱ्या अर्थान बरी पैकी तांकां जी कब्रस्तान दिवपाक जाय आसलें दिगंबर कामतीन आयज पर्यंत कित्याक दिवना
दिगंबर कामत आणि विजय सरदेसाय सोनसड्या खातीर कोण जबाबदार, सोनसड्याचेर राजकारण कोणी केलां, कब्रस्तानाचेर राजकारण कोणी केलां, गार्बेजीचेर राजकारण कोणी केलां, मडगांवांतलो विकास फाटल्यान कोणी दवरलो, मडगांवांतलो बस स्टँड आजून कित्याक जावंक ना. आमी वेगवेगळे प्रकल्प वेगवेगळे फावटी वेगवेगळी प्रपोजल्स दिल्ली. हांव 3 वर्सां सरकारान जरी म्हजी 2 वर्सां कोविडांत गेली तरी सुद्दां म्हजो पूर्णता म्हणजे संपूर्ण गोंया खातीर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत संपूर्ण विकास करपा खातीर हांव सातत्यान वावुरतालो. बट ज्या पद्दतीचें राजकारण हांकां करपाचें आशिल्लें, मायनॉरिटी भावां कडेन राजकारण करपाचें आशिल्लें, आमीच तुमचे विशय सोडयता हें तांकां कळोन चुकलें. कारण काही विशय म्हाका स्वताहून सोडोवपाचे आशिल्ले. त्या खातीर हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता, मडगांव सहीत जे हांवें मुद्दामून म्हटलां की बाबू परत एकदां उपमुख्यमंत्री जाता आनी दामू मंत्री जाता, हांव ठाम निशी सांगपाक शकता. सालसेतकारांक ही खरोखरूच पयले फावटी अशा पद्दतीन सालसेतींतलो विकास करून घेवपाचो ही मोठी संद आसा आनी त्या खातीर हांव म्हज्या सगळ्या सालसेतींतल्या भावां कडेन मागता, भाव भयणी कडेन मागता. कोरोना महामारीच्या सुरवातेक जेन्ना लॉकडावन करपाची सामकी गरज आसली तेन्ना दोतोर कोळशाच्यो ट्रिपी मेजीत बशिल्लो अशी खर टिका गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष विजय सरदेसायान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचेर केली. वास्कोंत लोक मरत आशिल्ले तरी लेगीत दोतोर पळयतूच आसलो अशें ताणें ह्या वेळार म्हणलें. मयेकार खऱ्या अर्थान जर गोंयाक मुक्त करपाक सोदतात जाल्यार ही संद सोडू नाकात अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार मयेकारांक केलें. आपापले मतदारसंघाचे इश्यूज रेज करता. दोतोर मेस्ता ट्रिपी म्हणून एक कांतार जालें. सगळे लोक मरतात हांगा. वास्को ते म्हणपाक लागले लॉकडावन करा म्हणून. दोतोर ट्रिपी मेस्ता. कोणाच्यो ट्रिपी? कोळशाच्यो. कोळशांनी पुलमाव हे लंग्स आहा ते काळे जातात. वास्कोकार पयले मेले. खवसत आहा लोक. हो ट्रिपी मेस्ता कसोच बंद करना. मोवीन गुदीन पचून येता व्हडलो चोर तो पचून म्हणपाक लागलो की बंद कर म्हणून मातशें लॉकडावन घाल, आपले लोक मरूंक लागले म्हणून. हो कसोच बंद करना कित्याक ट्रिपीचेर हाका सुट्टा. हो सारको ट्रिपी मेस्ता. ते सायडीन हांगा मायनींग फूल जावन आहा. सगळे म्हणटा ऑक्शन डोर. खंयचो ऑक्शन डोर? मायनींग ऑक्शन जाल्लो ओर. कितें तें ड्युटी पेड ओर. कितलो ड्युटी पेड ओर? अरे 2012 बंद जाल्ली मायनींग. अजून मेरेन ड्युटी पेड ओर आहा? कसो आसूंक शकता? सगळे नवे खरपितात काडटात. चोरी चालू आहा ओपन. आनी तूं जर भायर आयलो तुका धरता. लॉकडावन आहा म्हणटात. कोवीड. मायनींग चालूच आहा. हजारांनी कोटी आनी जोडले आनी त्या हजारांनी कोट्यांचेर तांकां दिसता की तुमकां आमी विकते घेवंक शकता. गोंयकारांक जर खरी मुक्ती मेळ्ळ्या, मयान जर मया आसा ते जर खडेगांत आनी खरे गोंयकार जाल्यार तुमकां दाखोवपाक एक चान्स मेळटा. ही तुमकां एक संदी दाखोवपाक की आमी खरे मुक्त जाल्या म्हणून. आमी कोणाचे गुलाम न्ही म्हणून. आमकां विकते घेवंक जायना म्हणून. हें जर तुमकां दाखोवपाची मानसां आसा, तुमकां जर कापाजदार आसा जाल्यार हो तुमकां 14 तारखेक एक चान्स मेळटा. सरकारान गोंय विधानसभा वेंचणूक मतदान दिसा म्हळ्यार 14 फेब्रुवारी 2022 ह्या दिसा गोंयान भौशीक सुटी जाहीर केल्या आनी ही सुटी गोंय राज्यांतले उद्देजक, कामगार, सरकारी खाती आनी उद्देगांनी दिसावड्याचेर काम करपी खाजगी वेपारी, अस्थापनांनी काम करपी आनी हेर खाजगी अस्थापनांनी काम करपी सगळ्या कामगारां खातीर पगारी सुट्टी आसतली. कोरोना दुयेंतींक मरण येवपाचो प्रकार सेगीत सुरू आसा. 8 दुयेंतींक मरण आयले. नवे दुयेंती मेळपाचें प्रमाण मात उणें जाल्यात. 2874 चाचण्या उपरांत 221 नवे दुयेंती मेळ्ळे. 500 दुयेंती बरे जाल्ल्यान दुयेंती बरे जावपाचें प्रमाण 96.65% आसा. सोमारा उपचारा खातीर 24 दुयेंती हॉस्पिटलांत दाखल जाले जाल्यार 28 दुयेंतींक डिस्चार्ज मेळ्ळो. 4377 सक्रिय दुयेंती आसात. सोमारा 197 दुयेंती घरा आयसोलेशनांत रावले.
कोरोना काळांत लेगीत काँग्रेसीन कुटील राजकारणाची शीम हुपली असो आरोप भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन लोकसभेन केलो. कोरोना ही एक वैश्विक महामारी, तातूंत लेगीत विरोधी पक्षांनी बुरशे राजकारण केले. हे मनीसपण न्हय अशें म्हणीत प्रधानमंत्र्यान भारतान पुराय केल्ल्या वासिनाच्या डोसाचो नियाळ घेतलो. मेड इन इंडिया कोविड टीके, कोविड वैक्सीन दुनिया में सबसे प्रभावी है. आज भारत 100% पहली डोज इस लक्ष्य के निकट करीब करीब पहुंच रहा है और लगभग 80% सेकंड डोज उसका पड़ाव भी पूरा कर लिया है. माननीय अध्यक्ष जी, कोरोना एक वैश्विक महामारी थी, लेकिन उसे भी दलगत राजनीति के लिए उपयोग में लाया जाए, क्या ये मानवता के लिए अच्छा है? इस कोरोना काल में कांग्रेस ने तो हद कर दी. पहली लहर के दौरान देश जब पर्याप्त अवसर दिया था, लॉकडाउन का पालन कर रहा था, जब WHO दुनिया भर के लोगों को सलाह देता था, सारे हेल्थ एक्सपर्ट कह रहे थे कि जो जहां है वहीं पर रुके. सारी दुनिया में यह संदेश दिया जाता था, क्योंकि मनुष्य जहां जाएगा, अगर वो कोरोना से संक्रमित है तो कोरोना साथ ले जाएगा. तब कांग्रेस के लोगों ने क्या किया? मुंबई के रेलवे स्टेशन पर खड़े रह करके मुंबई छोड़कर जाने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए मुंबई में श्रमिकों को टिकट दिया गया, मुफ्त में टिकट दिया गया. लोगों को प्रेरित किया गया कि जाओ, महाराष्ट्र में हमारे पर जो बोझ है वो जरा कम हो. बहुजन समाजाचे फुडारी तसेच आम आदमी पक्षाचे सरचिटणीस उपेंद्र गांवकर हांणी आम आदमी पक्ष फुडाऱ्यांनी आनी कार्यकर्त्यांनी दोतोर चंद्रकांत शेटये हांकां जाहीर फाटभय दिल्ल्याची घोशणा केली. तशेंच बहुजन समाजांतले सगळे घटक तशेंच भंडारी समाजांतल्या भावांचोय दोतोर शेटये हांकां पुराय फाटबळ आशिल्ल्याची घोशणा ह्या वेळार जाली. अपक्ष उमेदवार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी एका आमची कोर कमिटी आणि सेंट्रल कमिटीन सपोर्ट दिवन आमकां सांगलें की आम आदमी पक्षाच्या वतीन आमी हांगा कॅन्डिडेट उबो करनासतना डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीक हांगा आमी सपोर्ट करता. आमचे ज्या ह्या फाटल्या 2-3 वर्सां जे कितें आम आदमी पक्षाच्या वतीन जे काम चलतालें, आमचे कार्यकर्ते बाकीचे जे कोण हितचिंतक आसले तांकां सांगून आमी आमचे जे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी जे उमेदवार आहा तांकां आमी निवडून हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हाका म्हाजी विनंती की बहुजन समाजाचो हांवूय एक कार्यकर्तो, सगळ्यांनी ह्या फावटी चेंज करपाक जाय. जे पयलीं कोण रावले जाता पळय न्हू, ते पयलीं बी निवडून येयल्ले आसा आनी तेंच्यांनी हांगा कितें उजवड घातलो तो तुमकां खबर आहा. आनी ह्या फावटी एक चेंज पळया, 5 वर्सांची चेंज करूया. आता घेऊया एक लहानसा विसव. पुढल्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. विसवा उपरांत तुमकां परत एकदा येवकार. आता नदर मारूया फुडल्या खबरांचेर. लोकांचो खर विरोध आसतना लेगीत दोडामार्ग आनी पेडण्या तालुक्यान खडशी न्हंयेचेर बांदारो घालपाचें काम परतून सुरू जालें. खडशी ही न्हंय उगवेच्यान वचून तेरेखोल न्हंयेक मेळटा. उगवे पेडणे वाठारांतल्या लोकांक शेतां भाटां खातीर ह्या न्हंयेचो खूब उपेग जाता. फाटल्या दिसांनी थळाव्या लोकांनी ह्या बांदाराच्या कामाक विरोध केल्लो. तेका लागून हें काम कांय दीस बंद केल्लें.
ताका आतां परत सुरवात जाल्या. ह्या बांदाऱ्याक लागून थळाव्या लोकांच्या पोटभरती पिकावळीचेर परिणाम जातलोच, त्या भायर पर्यावरणाचेरूय गंभीर परिणाम जातलो, अशें दोंगरपाल डिंगणे गाळील ग्रामपंचायतीचे सरपंच संजय ढिंडोरकर हांणी सांगलां. सरचिटणीस रॉयला फर्नांडिसान पत्रकार परिशद घेतली. बाणावलेच्या काँग्रेस उमेदवार टोनी डायसाक पाठबिंबो दीत आवाहन रॉयला फर्नांडिसान नागरिकांकडेन केले. बाणावले वाठारांतल्या रिक्षाकार आनी मोटरसायकलींचेर भाडे मारपी लोक हाजीर आशिल्ले. कांय दीस पयलीं दिगंबर कामतीन मुख्यमंत्र्याक वायफळ खर्च करच्या परस उपेक्षीत नागरिकांक मदत करपाची सुचोवणी दिल्ली, पूण ती सुचोवणी मुख्यमंत्र्यान मनार घेतली ना, अशें सरचिटणीस रॉयला फर्नांडिसान सांगलां. आयज आमी हे धाकटेशें प्रेस कॉन्फरन्स घडोवन हाडलो बिकॉज वी हॅव आवर पीपल, आमचे बाणावकर, who are supporting and joining this movement to create a stronger campaign for Tony Dias. आमचे बरोबर आयज आहाय रिक्षाकार, motorcycle pilots of Benali, and they are here to support wholeheartedly the Congress and Tony Dias. I request them to put forth their views and their grievances to all. हेल्प केलो आनी ते एप्लिकेशन 5,000 मेळ्ळें एप्लिकेशन दिलो ते जागून खबर ना 5,000 मेळो न्ही गोयटा म्हाका कोणें हेल्प केलो ना. हांव कावन्सील बांगलेचो आनी तशेंच आमी सगळे बसले ते बांगलेच्याक आमी मुखार सरले. आमचे टोनी भाव निवडून हाडून म्हणजे जायत्या वोटांनी हांव सोजमोता ह्या म्हणजे इश्ट दुसऱ्याक तेणी वोट मारतले आनी ताका निवडून हाडटले सोजमोता. इतलेंच तुमच्या टायमार जायते दीस करतले मनीस आमकां कितें दिवंक ना जाल्यार बोलतना काले आमच्या नांवान हांव सोजमोता दुसरे फावटी पावटी जावं ना. Before we end, I would like to state again, the Congress leader of the opposition, Bab Digambar Kamath, was the only person in the opposition who voiced out and told the CM, instead of deviating the funds or putting the funds in unnecessary expenses, to give it to the marginalized people. राजकारणात नकारात्मकता वाढल्या. बायला सदींच वेव्हारी वृत्तीन वागतात. त्या खातीर राजकारणात सकारात्मकता हाडपा खातीर चडांत चड बायलांनी राजकारणात येवपाक जाय. बायलांचे सबलीकरण करपा खातीर काँग्रेसीन आपल्या जाहीरनाम्यान तांकां म्हत्व दिलां, अशें प्रियंका गांधीन म्हळें. जाल्यार गोंयांत बायलांचेर जावपी अत्याचारांत वाड जाल्ल्याचें चित्र वायट आसा, अशें तिणेन म्हणलें. We hear them talking about building a casino capital here. There's nothing they're doing for the service industry. They talk about safety for women. And I have a fact here, a figure of 24% rise in crime against women in Goa. There is apparently a minister who in one of these cases blamed the girl for the violence that happened against her. And this is typical of a mindset that is unaccepting of actually what the truth is, and unaccepting of the fact that women are equals. You know that I have been working very hard to bring women into the political process. And in Uttar Pradesh, we've said that 40% of the women will fight the elections. The reason I am doing this, you're nodding, come to Uttar Pradesh. I'll have come here and work after that here, work hard on convincing these men here. So why am I doing that? I'm actually doing it for 2 or 3 different reasons. The first and foremost is that as women and 50% of the population
It is our right to have 50% of the representation. And it's not something anybody is doing us as a favor. It is our right. And we want to fight for our right. But more than that, I feel that politics today has become filled with hatred. It's become filled with anger. You know, you hear speeches, 90% of the speech is negative. Maybe about the other party, but 90% is negative. And there is no positivity in it. I firmly believe that us women, being the practical people that we are and having to always handle so much, actually can bring that positivity, that compassion into politics as well. So it's my belief that all of us women should be helped also to stand up on our feet. And to that, I would like to say that the Congress party in Goa has come out with a manifesto. And in the manifesto, there are a lot of nice things for women, which I would like to tell you about. भाजप सरकारान पैसे घेवन नोकऱ्यो दिल्यात आणि ताका लागून भ्रष्टाचार जाला. मतां मेळपाक जाय म्हूण नोकऱ्यो दितात. काँग्रेस भाजपाचे डबल इंजिन आसा. तांच्यांनी पुराय गोंयाक लुटला असो आरोप तृणमूल पक्षाचे खासदार आणि गोंय प्रभारी महुआ मोइत्रा आणि उपाध्यक्ष राजेंद्र काकोडकरान केला. जॉब्स कित्याक क्रिएट करतात? मतां खातीर करतात. आणि जॉब सुद्धा प्रत्येक जण पयर सुद्धा बाबुशान म्हणला की PWD करप्शन जाल्लें. PWD पैसे घेवन हें दिल्लें. हालींच केलां 2 दीस पयलीं. म्हणल्यार तांणी कन्फर्म करतात की जॉब्सांक खूब भ्रष्टाचार जाला. They had a person whose marks were much lower than the cutoff required for a particular vacancy. But what happened? He was called in person to the EDC, spoken to, and then employed. So every single recruitment that is going on in Goa is not based on vacancy. It is based on how many people they want to influence, and just at the time of election, that's how the vacancies are created. Under what authority can MLAs and ministers give jobs? We run a government in Bengal. I was an MLA. An MLA can't just decide that I want to give 6,000 jobs. That's not how it works, especially in state corporations. So I want to ask the people that what is this actually, what are the issues that the government is going to seek another term on? It says, thank you, Savant. Isn't that what they're saying? Yes, I would like to say thank you. Thank you for showing us the light that you're the most inept, corrupt government that this BJP has had. So thank you. You know, thank you for being the fall guy for the BJP. प्रचारा वेळार 5% लोक आमकां मेळोंक ना. तांकां आमी डिजिटल माध्यमांतल्यान मेळटले. सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावतले. गोंयच्या उदरगती खातीर लोकांचे कसल्योय अडचणी आनी प्रश्न आसल्यार ते विचारपाक शकतात. आम आदमी पक्षाची वळेरी जाणून घेवपाक जाय जाल्यार ekchancekejriwalak.com ह्या ईमेल आयडीचेर वचून विचार जाणून घेयात, अशें आम आदमी पक्षाची फुडारी आतिशा मार्लेना आनी अमित पालेकरान सांगलें. अरविंद केजरीवाल जी का और अमित पालेकर जी का एक डिजिटल डोर टू डोर कैंपेन. इस डिजिटल डोर टू डोर कैंपेन का, जिसके अभी हम आपको डेमो भी देंगे, इस डिजिटल डोर टू डोर कैंपेन से अरविंद जी और अमित पालेकर जी आपके फ़ोन के माध्यम से, आपके लैपटॉप के माध्यम से, आपके टैब के माध्यम से आपके घर आएंगे. आप उन्हें बुला सकते हैं और जो सवाल आप उनसे पूछना चाहते हैं उनकी गोवा के विजन के बारे में, वो आप पूछ सकते हैं. गोंयच्या प्रत्येक घरान आमकां पावपाक जाय. आमच्या उमेदवारांक आनी आमच्या उमेदवारांनी ते सगळे प्रयत्न करून प्रत्येक घराघरान गेल्यात. हांवूय आसा, हांवूय सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी प्रत्येक घराघरान पावल्या. कांय लोक घरा नासता कामाक गेल्ले असल्या कारण आमी तांकां मेळूंक ना. आमी आमचे विजिटींग कार्ड थंय दिल्ले. अशें आमचे खूब जाणांनी, खूब उमेदवारांनी अशें केल्लें आसा. आमी अजून एक 4-5% घरांनी पावपाचे उरल्यात. अशें आमचे उमेदवार सगळे प्रयत्न करता की प्रत्येक घराघरान ते पावतले. पण जशें म्हाका प्रत्येक घरान वचपाक शक्य ना, जशें केजरीवाल बाबाक प्रत्येक घरान वचपाक शक्य ना, तेन्ना डिजिटल माध्यमांतल्यान आमी आज तुमचे कडेन एक कन्वर्सेशन करपाक सोदता. आमचें विजन तुमच्या मुखार दवरपाक सोदता. आमी वेगवेगळे एजेंडाज, वेगवेगळे गॅरंटीज आज गोंयच्या लोकांक दिल्या. पूण ते लोकांक कशें कळटले की जर तांणी ते समजूंक जाय जाल्यार तांणी 2 गोश्टी करपाक जाय. एक म्हणल्यार ekchancekejriwalak.com. बंगालाच्या पक्षाक गोंयकार पिशे दिसतात
अडेची प्लास्टीक कार्डां हाडून गोंयकारांक फटोवंक सोदतात अशें विजय सरदेसायान म्हटले. 20 लाखांच्या लोनाचे हायस लोकांक दाखयतात, पूण ते हे पयशे खंयच्यान दितले हे कोणाकूच खबर ना अशें ताणें ह्या वेळार म्हटले. तशेंच आम आदमी पक्षाक भाजपानूच गोंयांत हाडिल्ल्यान लोकांची तांचेर मातूय विश्वास दवरचो न्हय असो सल्लोय ताणें ह्या वेळार मयेकारांक दिला. ते रिडीम करतात, कार्ड आसता पळय ते कार्डान रिडीम करप आसता, ते हाडटली डिटेल. पूण हे सगळें कळपाक सरकार येवपाक जाय. आम आदमी पार्टीन कितेंय सांगलें ते तुमी काना मनार घेवपाची गरज ना, कित्याक तांचो सरकार येवचो ना, तांकां बीजेपीनूच हाडिल्ले आहा. टीएमसीन हाडले जाल्यार टीएमसी आनी फुडें सांगता 20 लाखाचो लोन दितले म्हणून. लोन खंयचो दितले? हांचे कांय जावचेंच ना. आनी बरी कार्डां हाडल्या प्लास्टीक, बरी डेकोरेटीव कार्डां. एक कोण थंय बायल बावडी घेवन गेली त्या दिसा दिगंबर खंय भाशणान सांगतालो, तिणें वचून बँकेन गेले आपल्याक 5 लाख दी म्हणून, हाजेर 20 लाख आसता म्हणून. तिका सांगलें तुजी सारकी आहा मानिकोमान वचून चॅक कर म्हणून. हे ती अशी लोकांक दिसता गोंयकार पिशे म्हणून. आनी कोणाक दिसता हे भायल्यान आयिल्ल्यान. हे बंगालची पार्टी आयली. बंगालची पार्टी पयली आमच्या मनान आयली. म्हाका म्हणलें की तुजेर आमी 300 कोटी रुपया मोडटात, तुका मुख्यमंत्री करुया, तूं एकलोच तसो बरो आहा, डायरेक्ट बीजेपीचेर उलयता, हे ते आयकुपाक आमकांय बरें दिसलें तें पयलें. आमी म्हणलें सगळ्यांचें आयकुया, सगळ्यांक कशें दिसता तें पळोवया. आनी हांव तातूंत एक वालोर दिवंक सोदतां तुमचे संतोष सावंताक. तो एकलोच आसलो सांगपी की आपूण बाबा ह्या पक्षान ना म्हूण. आपल्याक दिसना की आपले मतदारसंघान हो खपतलो म्हणून पक्ष. आनी हे कॅटिस्ट हे फटींग म्हणून पयलींच कळटा म्हणून. हो बंगाली जादू मया चलपाचो ना म्हणून. कांबळे रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडियाच्या गोंय प्रदेश समितीच्या वतीन दिवचल मतदारसंघाचे अपक्ष उमेदवार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांकां तेंको दिलो. शिकलेले उमेदवार राजकारण आयले जाल्यार ते बरें राजकारण करतले अशें शिक्षणाक म्हत्व दितना पार्टीचे अध्यक्ष अमित कोरगांवकरान उलयले. सध्या हा प्रणिता प्रताप रेडकर तुमचो निरोप घेता. फुडल्या खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.